Argan tuka smiyan dizo, hoglap tuka smiyan dizo, mahima tuka smiyan dizo, jiji tuka smiyan dizo, haradan tuka smiyan dizo, vandan tuka smiyan dizo. मुझे नाव झीना फेर्नांडीस हांव मुणकोर पिरगजीची म्हाका हांगा आयल्या मागीर वस्ती रितीर करीची बारीक खुशी आसली 5 दिसाची वस्ती करूंक म्हज्या घोवान म्हाका धाडलें त्या खातीर हांव अर्गां दितां तशेंच देव कोण म्हणून म्हाका कळीत नासलें हांगा आयल्या मागीर देवाचें जावं दी वा सैतान म्हळ्यार कोण म्हणून म्हाका कळीत नासलें हांगा आयल्या मागीर म्हाका मस्त बरेंपण लागलें देव म्हळ्यार खंय जर मेळटा म्हणून हांव चिंतिनातलें हांव हाच्या फाटल्यान परत येतलें पूण हांगा आयल्या मागीर म्हाका कळीत जालें देव म्हज्याच काळजा भितर आसा म्हणून तशेंच जेवसाक मेळ्ळो म्हाका कोण म्हण नासलें म्हाका कोतान तरी एम्परा करतलो पूण म्हाका हांगा आयल्या मागीर मस्त म्हळ्यार तो ऊस आंतून काळो कांत आसा म्हूण कळ्ळें म्हाका तशें जावन म्हाका मस्त बरेंपण लागलें तशें जावन आनी जेजूस सोमी म्हणून म्हज्या वंटांनी उसार मेल्लांतलो उठय म्हणून उतार म्हाका बरें दिसलें तशें जावन हांव केदाळी मागतलीं हांगा येवन मागतलीं अशें रितीर करून घेतलीं पूण अशें वस्ती रितीर करची म्हाका बारीक खुशी आसली आनी म्हाकाय सोमयाचो पाटलाव करीची म्हूण बारीक खुशी आनी म्हाकाय पवित्र आत्मा मेळाची म्हणून वर्त मेळाची म्हणून बारीक खुशी तशेंच अर्गां तुका स्मियान दिसो प्राप्त तुका स्मियान